बापाची जाणवाय जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तशेंच भाग्यवंत मरिये नमान मरियेची ससाय आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता. पदकां बोगोस आनी आमकां दाळेनपणां दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पप्प्यां पासत विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाच्या उतरा मुखांतरच आज आमी आयकत येल्या सर्वेस्पराचें देणे. कितें? सर्वेस्पराचें देणे जर तुका म्हाका म्हजे लागीं तुजे लागीं आसा, मेळचें आसा या मेळ्ळां जाल्यार कशें तें आमी देवाच्या माना खातीर, देवाच्या महिमे खातीर गळसूंचें गी म्हणून. वडलो सकाळी शिकवण दिताना एक उतर सांगलें, तुम्ही कोणी म्हणी आवय बापाय आपल्या भुरग्याक दिवंक तयार आसात गी? तुम्ही कितें म्हणलें? ना. पूण आज तुजी आनी म्हजी आमची जाप जावंक जाय, वय म्हज्या भुरग्याक दिवंक हांव तयार आसा. कित्याक देवाच्या उतरा मुखांतरच आज तूं आनी आमी हर एक आवय बापाय आयकत जाल्या भुरगें तुजें आनी म्हजें न्हय, तें कोणाचें? सर्वेस्पराचें. सर्वेस्परा देवान ताच्या पुताक दिवंक तो फाटी सरलो गी? ना न्ही गी. आयचे वासाप आमी आयकले पद्दतीन बरें कर आमकां समजवना गी. इम्मानुएल तो सरगार असतो समानय, म्हणजे देव मनशा संगता आसाचे म्हणून ताच्या पुता जेजूक कष्ट, विघ्न, अनवरां, दुःख, वळवळे भोगूंक ताणें धाडलो गी ना. म्हजो पूत म्हणून दर्ग्यान दवरलें गी, मोग केलो गी. पळया न्ही गी, भुरग्यांक ट्युशन दिवचे खातीर कितले पयशे खर्चूंक की आमी आवय बापाय तयार वय मो वय. कित्याक आज आमचे देव स्वार्थ जाला, भुरगें म्हजें आमचें म्हणून आमी चिंताव. तसलें चिंताप तुजे आनी म्हजे भितर आसा देखून. आमच्या घरा लागीं शेजारी आसा, ताचें नांव रॉकी डिसोजा, मस्त शिकला तो ताच्या घरा लागीं वचोंक बायक कार वचोंक वाट ना देखून आमगेर बायक दवरता. हर एका दिसा सकाळीं सांजेर बायक घेवन वेता. हांवें पोर विचारलें मंगळारा दीस, बाबा तूं खंय वेताय? तो म्हाका म्हणा लागलो, एंड्रू रोगी बयसिद्धू हालू वैद्य ಹೇಳಿದ್ದು हालू म्हणलेल्या बरी हांव कितें आशेवन आसलो गी तशेंच म्हाका जाला. म्हाका एक बरो बकरो मेळ्ळा म्हणा लागलो. कोण मेळ्ळा? एक बकरो मेळ्ळा म्हणा लागलो. हांवें म्हणलें कोण? उडपी सांतेकट्टे एक करोडपती मनीस, ग्रेस्त मनीस, बिल्डर. ताका एकलोच पूत खंय, तो 10व्या क्लासीन शिकता खंय. आनी ताणें हाका सांगलां खंय, तुका कितले पयशे जाल्यार हांव दिता, पूण म्हज्या भुरग्याक तुवें इंग्लिशान टॉप करीचे. कितें करीचे? म्हज्या भुरग्याक तुवें इंग्लिशान टॉप करीचे. कितले पयशे जाल्यार हांव दिवंक तयार आसा म्हणटा खंय तो. म्हणलें खंय ताणें. आनी हो म्हाका म्हणटा, एंड्रू हांव चिंतून आसलो तेंच, आशेवन आसलो तेंच, आनी बरो एक बकरो म्हाका. बकरे जायनाकात. हय तुमी आसतात कित्याक म्हणल्यार आतां बकरे जाला म्हण कळटा आमकां. देवाच्या उतर आयकता तेन्ना आमकां कळटा. पैसे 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 पैशांची गत कितें जाला तुमी बरी जाणात न्ही गे आतां. वॉट्सॅपांत एक मॅसेज घेवन ते आसा, तुमी आयकला जावंक पुरो जाल्यार हांव सांगता. हे नरा राख नरी बँका भवारी, आज पळे पैसे आसून सगळे भिकारी. आयकलां गी? ट्युशनां दिया भुरग्यांक, पैसे जोडूंक शिकया भुरग्यांक.
पैसे आसोनी सगळे भिकारी आता ही सुरुवात मात्र पदरजेरीन बरें सांगो ना गेल्या शनिवारा ही सुरुवात मात्र मागीर पडतले खडतले वडतले ही सुरुवात मात्र पैसे भांगार दुडू आस्त बोदीक दिरवे रस्त्यार उडोवचो वेळ येतलो वैगी देवाचे उतर सांगता की बायबलांत असलेंच देणे काण दिला रस्त्यार उडोवचो वेळ येतलो देखून आज देवाच्या उतरात आम्ही कशें जागृत जायचे ते शिकयता ते सांगयता काल संजेर हांव दुधाक गेल्लो म्हज्या घरच्या शेजारा हिंदुवांच्या घरा आमी दूध हाडचे थंय एक टिचर आसा अनिता टिचर म्हणून अनिता टीचर तिने म्हाका म्हणलें आंध्रो निन्ने बैंक ಅಲ್ಲಿ ಕಂಡಪಟ್ಟೆ ಗಲಾಟೆ ಮಾರಯ್ಯ ಲಡಾಯಿ ಆಯ್ತು म्हणलें हांवें म्हणलें कितें जालें टिचर ಎಂತ आयತು ती म्हणा लागली एक मनीस खंय इस्काला ते SMS ब्रह्मोर SMS इस्कालान ती शिकयता इस्काला लगींच इस्कालांतच बँक आसा तें सिंडिकेट बँक देखून ती म्हणा लागली एक मनीस सदांय ताणें येवचें आनी पयशे ना म्हणजे ताणें वापस वयचें पयशे ना म्हणजे वापस वयचें एक दीस तो कालच्या दिसा तो रागार जालो खंय आनी म्हणा लागलो खंय तुमी मुखल्यान येतल्यांक पयशे ना म्हणटात पूण फाटल्यान पयशे बरे दितात मुखल्यान येतल्यांक नात देखून तुमच्या बँकाचें नांव चेंज करीचे सिंडिकेट न्हय ते शेंडी कट्ट म्हण करीचे म्हणा लागलो खंय कितें करीचे आ पळया आज फाल्यां परवां आमकां सुरक्षीत म्हण दवरलेली बँकां आसात पळय तीच आमकां शिकून घालतात मुखार कॉर्पोरेशन तुमचे रेशन बंद करतात आणि सिंडिकेट शेंडी कट करता ते टीचरीन सांगलें म्हाका घाल दवरा पूण आज देवाचें उतर आयकून आमी जागृत जायची आणि आज तुका आनी म्हाका ह्या भुरग्यांचें देणें आसा जाल्यार ते कोणाच्या माना खातीर ते कोणाच्या महिमे खातीर देवान तुका आनी म्हाका दिलां ते आमी जाणा जायची या पवित्र बायबलांत जायती आवय बापाय जायती कुटुंबां आसात देव भिरांतीन भुरग्यांक वाडयल्लीं वागयल्लीं देवाच्या महिमे खातीर गळशिल्लीं तांतलो एक दाखलो हांव तुमकां दिता देवाची इस्रायल परजा मोइजे सांगत आसली देवाच्या इस्रायल परजेंत जोरा म्हणच्या गांवांत दान कुळयेचो एक मनीस आसलो आनी ताचें नांव कितें मनोवा तो देव भिरांतीचो मनीस तो काजारी मनीस ताका बायल आसलें कुटाम आसलें आवय बापाय आसलीं पूण ताका भुरगीं नातलीं कितें नातलें भुरग्यांचें देणें जायती वर्सां ताका नातलें आनी तांणी घोवान आनी बायलान आनी म्हाका भुरगीं जातलीं म्हणचो विश्वासी सोडुल्लो या सांडुल्लो म्हणजे ती उत्तरप्रयाक पावुल्लीं आनी तसल्या वेळार एक देवाचो दूत मनोवाच्या बायलेक दिश्टीक पडटा आनी कितें सांगता आयका देवाच्या उतरां मुखार आयका न्यायकर्ताचो बूक अवस्वर 13 आनी ओळ 3 बुक ऑफ जस्टिस चॅप्टर 13 वर्स 3 सर्वेस्पराचो दूत तिका दिश्टी पडलो सर्वेस्पराचो दूत मानवाच्या बायलेक दिश्टीक पडता आनी ताणें तिका म्हणलें तूं खरीच वांज आनी तुका भुरगीं नात पूण तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितले म्हणून एक देवदूत येवन तिका सांगता संतोषाची खबर वैगी न्हय तिच्या खातीर बरी खबर वैगी न्हय काजार जावन जायती वर्सां भुरग्यांचे देणे नासतना राखून रावल्या एक स्त्रियेक खंडीत बरी खबर वय मो न्ही आमच्या संवसारांत पळयल्यार सुमार वर्सां भुरगीं नातलेल्या उपरांत एकामेका अणकणे उतरां आनी पुरो आयकाचें न्ही तिणें खंय वचूंक की तिका मुस्कार दाखोवंक एका तरेचें लजेंती आसता वय मो आनी तें पयर ब्रदर ऑस्टिनान सांगलें बरें इस्रायल पर्यंत आणखी चड आसलें तें आतां इल्लें उणें आसा म्हणयेत ब्रदर ऑस्टिनान सांगलें वय मो इस्रायल पर्यंत तें चड आसलें अणकुचें निंदा करचें आनी असल्या वेळार तिका देवदूत हो संदेश घेवन येता आतां त्या दाळा ती कितें करता हांगा जायतीं जाणां आसात वय मो भुरग्यांक जल्म दिल्ल्यो स्त्रियो या गर्भ सांबाळ्ळे आसात वय मो हांगा स्त्रियो सांगा ही बरी खबर तुमकां मेळटना तुमी पयल्या कोणाक सांगली कोणाक तुमी सांगोंक भियेतात हांव सांगता
म्हजे बायल शांती भुरगे रावले वेळार पयल्या जाणा फोन कर म्हाका सांगले एंड्रू बरी खबर आसा हा म्हणून. तुम्ही तशेंच पयल्या गोवाक सांगले गी वय न्ही आनी मानवाच्या बायलेनी तेंच केले मुखार सवी वळयका ती पयले वचून तिच्या दादल्याक सांगता ही खबर. बायलेन वचून दादल्याक म्हणले बायलेन वचून दादल्याक म्हणले देवाचो एक मनीस म्हजेशी आयलो ताका देवदूताचे रूप आसले खरेंच भयंकर ताचे रूप तो खंय तावन आयलो म्हणून हांवें ताका विचारले ना आनी ताणें आपले नांव म्हाका सांगले ना. आता बायलेन वचून दादल्याक सांगले वय मो. आता तुमकां दादल्यांक सांगल्याक म्हणल्यार तुमी कितें केलें तुमी मागीर सांगा पयलीं हांव सांगता. शांतीन म्हाका पयलीं खबर दिली हांव खुशी जालो वय मो. हांव त्या वेळार सौदी आसुल्लो आनी त्याच वेळार सांतेकाड्याचो म्हजो एक वळखीचो अंकल गांवांत घेवचो आसुल्लो. हांवें पयलें कालें केलें जाणा ती 100 रुपयाचें केसर घेतलें आनी म्हाका पयलें कोणें सांगलें केसर पियाल्यार गर्भेस आसल्या स्त्रियेन केसर पियाल्यार भुरगे बरे धवे जाता म्हणून. म्हाका दिसता हांगा आसल्यांनी तुमी धाडलां आसतात देखून तुमी पळय हांगा आसा आतां म्हज्या भुरगे देखूनच हांवें ह्या शिकवणेक ताका घेतिल्लें. दादल्यान कितें केलें हांवें कितें केलें केसर धाडलें. या तुमी कितें केलें दादलो कितें करता ही खबर मेळिल्लीच कुठल्या आस्पत्रे करता न्ही चेकअप करयता वय मो या स्कॅनिंग करयता वय मो वय आजकाल तशेंच जाता. चेकअप पुरा करून आतां भुरगे कस जालें म्हणून पळोवचो अधिकार ना न्ही कानून बाहेर ते वय मो जाल्यार भितरल्यान पयशे दिवन सोनोग्राफी करून भुरगे कस जालें म्हणून पळयतात. आनी चिंतल्या बरी भुरगीं आसा जाल्यार चेडो जाय थंय चेडोच आसा चेडू जाय चेडूच आसा जाल्यार मागीर कितें दे फ्रुट्सां जेवण बंद कर शीत बंद कर फ्रुट्सां पिये घटमूट जाता गोरें जाता नांदगी आमी अशें करता. पूण ही बरी खबर बायलेन येवन मनवाक सांगल्या कुठल्या मनवान कितें केलें आयका परत्यान 8वी बोळ वाच बाये मनवा कितें करता पळया ताजे आनी आमच्या चिंतात कितले सोडून पळया. मानवान सर्वेस्पराक हे प्रार्थना केलें सर्वेस्परा तुवें धाडलो तो देवाचो मनीस परतून एक पावटी आमचेशी येवून दी आनी जल्मोंक आसा त्या भुरग्या आमी कितें करूंक जाय म्हण तो आमकां शिकोवन दी. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आज मनवा बरी आसले मनीस या संवसारांत भोव उणे आसूंक पुरो. ताच्या बायलेक तो देवदूत दिश्टीक पडटना तो थंय नातुरलो देखून परत्यान तो देवा लागीं मागता सरस्परा देवा त्या परत्यान एक पावटी त्या दुताक म्हजेशी धाड. असल्या काळार एक भुरगो म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घरांत जल्मात जाल्यार देवाच्या मोगांत देवाच्या भिरांतीत देवाच्या सेवेत देवाच्या मानाक महिमे खातीर कशें हांवें ताका वाडोवचो म्हणून परत्यान एक पडी तो देवदूत येवन म्हाका सांगून दी म्हणून तें मागणें जावन आसलें मानवाचें. आज कितले जाण दादले आमी आमची बायल गर्भेस्त आसतना देवा लागीं असले मागणें करता. कितले जाण आमी करता भोवच उणें जावंक पुरो न्ही. कित्याक म्हणल्यार थंय पयली वळ आयका आतां पयली वळ वाच बाये 13:1 वाच. इस्रायलितांनी परतून सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता ते केले. इस्रायलितांनी परत्यान सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता ते केलें देखून सर्वेस्परान तांकां 40 वर्सां फिलिस्तियांचे अधीन केली. पळय आनी प्रत्येक जावन त्या काळार इस्रायल परजा दुश्मनाच्या हातांत आसली. देवान त्या परजेचो हात सोडुल्लो. देवातान पयस आसली परजा आपल्याच खोटेपणा खातीर ती देवातान पयस आसली. आनी असल्या वेळार जर म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घरांत एक भुरगें जल्मात जाल्यार ह्या खोट्या लोकांमध्ये खोट्या परजेमध्ये खोट्या संवसारामध्ये हांवें कशें ताका वागोवचो. आज कितलीं जाणां चिंतात. पूण आतांच्या काला विशीं आनी मनवेच्या काला विशीं उलोवंक गेल्यार मनवाच्या कालाचे की आतांचो काल चड वायट आसा खोटो आसा म्हणून म्हाका दिसता. तुमकां कशें भोगता खंडीत वय गी एकदां
मोठो दाखलो हांवें तुमकां दिवचो जाल्यार तुमी थोड्या वर्सां 50 वर्सां फाटीं पळयल्यार घरा आमी सुणे बसतले वय मू सुणे घर रखतले जागो रखतले वस्तू रखतले वय मू आतांचो काळ इतलो बदलला म्हणल्यार मनीस सुण्याक राखतात 1 मिनिट सुण्या लागीं मनीस ना जाल्यार सुणे उखलून घेवन वयतात आमच्या फाटल्या घरात दोव्या ते जुली सुणे एक पटी तितकेशे दोळे आड जाले म्हणल्यार सुण्यांक सोर नेल्या मनशांनी कितें काल कितलो उलटा जाल्या मरे एका काळार सुणी मनशाक रखतली आतां मनशांनी सुण्याक रखचें पडलां एक दाखल्या खातीर हांवें सांगिल्लें हें आनी हाज्या पयलीं हांवें सांगलां हे व्हॉट्सअप हे फेसबूक हे इंटरनेट बरें येता खोटें हे प्रमाणाच्या काळार आसलें गी ना पळया तितलें वायट ना जाल्यार ताणें देवा लागीं तशें मागतना आज तुज्या आनी म्हज्या आवय बापायचें आमचें मागणें कशें आसा जी कितलें आमी मागचे देवा लागीं आमच्या भुरग्यां बसत कोणेय म्हणे आमी चिंतलांगी चिंतावंगी कित्याक आमी भुरगीं आमचें आमचें म्हणटा देखून आमी चिंतिना आतां मुखार आयका भुरगें कोणाचें न्हय ताच्या पयलें तें मागीर आयकव्या आतां ताच्या पयलें आतां दादल्याक जातेर तो बायलेक एक विशय सांगता देवदूत मानवाच्या बायलेक विशय सांगता ती कसली विशय ऐका अवस्वर तो 4वी ओळ वाच तो बायलेक कितें सांगता ऐका जागृत राव आनी जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिया नाका अशुद्ध खाण खाय नाका अशुद्ध कसलेय खाण खाय नाका म्हणून त्या स्त्रियेक मानवाच्या बायलेक देवाचो दूत सांगता आनी हें देवाचें उतर ह्या बायबलांत एकच कडेन गी तुमी वाचलां जाल्यार सगळ्या पवित्र बायबलांत आसा हें उतर वय मो हर एक कडेन गर्भस्थ स्त्रियेक देवाचो दूत हे संदेश दितात कसलेंच वायन पिया नाका दाका सोरो पिया नाका अशुद्ध खाय नाका म्हणून जायत्या कडेन आसा हें उतर पयर बदर ऑस्टिनान बरें सांगिल्लें न्ही गी दादल्या मनीस म्हणी सोरो पियातात बायल मनशांक कितें म्हणटात कांय जायना घे घे बियर न्ही इल्लीशी घे म्हणटात घे ना तुमकां फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार म्हणटात घे ना सांगतात जबरदस्ती करता लोक इल्लेशें घे कांय जायना इल्लेशें घेवन ते मागीर बाटल्यांत काबार जाता एक दाखलो म्हजेच गांवचो हांव तुमकां दिता एका बायलेचो एक 25 वर्सां फाटली गजाल हांव तुमकां सांगता हांव आमच्या वाड्यांत एक खाजार आसलें त्या खाजाराक हांव गेल्लो आनी 9 म्हयने भरलेली गर्भेस्तीन 9 म्हयने तिका आज गी फाल्यां बाळोवन जावचे दीस ही बायल आयला त्या मटवाच्या घरा आनी धर्माचो सोरो मेळ्ळो म्हण ती कितली जाता पळय कितली पियोंक सांगता पळय तितली ती पियाली निमाणे पियातेर पियोन बसुल्ली तिका थंयच दूख सुरू जाला आतां दूख सुरू जाल्यार कितें करचें कशें म्हणीन वाड्या घरांनी वट्टू जावन तिका व्हरून तिच्या घरा घाले थंय घरा व्हरून घाल्या 2 वरां उपरांत ती बाळोवन जाली भुरग्याक तिणें जल्म दिलो असले स्त्रियो आजकाल आसात वय मो पियोवण्यांच्यो पूण देवाचें उतर कितें सांगता परतन एपटी वाच बाये परतन वाच देवाचें उतर कितें सांगता जागृत रावा आनी जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाकात अशुद्ध खाण खाय नाका अमेरिकांत आतां 90% बायल मनशां सोरो पियेतात स्मोकिंग करतात वय मो पूण आतां तांकां कड्डाया केलां पियोंक नजो हर एक खंयच्याय गर्भस्थ स्त्रियेन सोरो पियोंक नजो या सिगरेट स्मोकिंग करूंक नजो म्हणून कड्डाया केलां कित्याक म्हळ्यार 80% भुरगीं अमेरिकांत जल्मातात अंगविखेल आनी निर्बल जल्मातनाच तांकां पिडा कितलीं जल्मालेंच भुरगीं आतां आयसीयूंत घालतात काय अमेरिकांत त्या खातीर आतां गव्हर्मेंटान कड्डाया केलां पियोंक ना स्मोकिंग करूंक ना म्हणून पूण हांगासर देवाचें उतर कितें म्हणटा तें संवसारी रितीन अमेरिकाचें पूण हांगासर देवदूत कित्याक सांगता तुज्या आनी म्हज्या ह्या तुमच्या गर्भांत आसचें भुरगें तें कोणाचें मुखार ऐका कीर्तनाचो बूक अवस्वर 127 आनी 3 ओळ ऐका साम 127 वर्स 3 भुरगें कोणाचें कीर्तनाचो बूक अवस्वर 102 आनी 120 आनी 7 3 ओळ
भुरगीं सर्वेस्पराचे देणे, भुरगे सर्वेस्पराचे देणे, कुशीचे फळ ताचे दान. कुशीचे फळ कोणाचे दान? तुझ्या गव्हाचे निंगी, बायलेचे निंगी, पळ्या निंगी. पदर जेरीन जायत्या बडी सांगला आणि आज आम्ही सांगता म्हजो पूत म्हजी तू पटलून धरना गे आम्ही. आज म्हज्या भुरग्याक अनिशा कित्याक जाणा ती तुम्ही हांवें वासा पासून वयर हाडिल्लें ते म्हाका आनी शांती केदाळारी सांगता, मम्मी डॅडी तुमकां म्हजो मोग ना. पूर आवय बापय मुन्ना मुन्नी अन्नू अन्नी म्हणटात, तुम्ही म्हाका म्हणनात. कित्याक म्हणटात? मुन्ना मुन्नी अन्नू अन्नी म्हणटात पूण तुम्ही म्हाका म्हणनात. तुमकां म्हजो मोग ना. हांवें सीधा सांगलें ताका, वय तूं सत सांगताय, कित्याक आमकां तुजो मोग ना. कित्याक म्हाका आनी म्हज्या बायले शांतीक 12 वर्सां जावन ह्या प्रकार देवाचें उतर आयकून सत जाणा जावन आमकां आज हें खरें जालां. तें भुरगें म्हजें आनी शांतीचें न्हय, तें कोणाचें? सर्वेस्पराचें म्हणून खात्री जाला आज म्हाका आनी म्हज्या बायलेक. देखूनच ताका हांवें सांगलें, हांव आनी शांती कोणाचो मोग करता? जेजूचो मोग करता. हांवें आनी शांतीन बाबये पुता मुन्ना मुन्नी म्हण ताचो मोग केल्यार एक दीस ते आमच्या हातांतल्यान चुकोवन वेता म्हणचें सत आमकां कळीत जालां. जर हांव आनी म्हजें बायल देवाचो मोग करून देवाच्या एकवटांत त्या भुरग्याक घालता जाल्यार खंडीत लांब हांवक सुरक्षीत तें भुरगें जियेतलें म्हणून आमकां त्या सताचो भरवसो जाला. आज ह्या प्रकार भुरग्याचो मोग करा एक धाकलो जीव जीव धाकलो. 3 शुक्रार जावन तो भाव मागण्याक येवन आसा. सौदी असताना तो म्हणजे संगाताचो आसलो. ताचें नांव एंटोनी म्हणून. हर एक शुक्रार थंयसर मागण्याक येता आनी हर एक 2 दिसा तो म्हाका फोन कर सांगून आसा, पाद्र्या बाकी सांगून आसा घरा येवन मागा म्हूण त्या भुरग्या खातीर. तो म्हणटा, एंड्रू हांवें म्हजो पूत म्हणून पोसलें जायल्लें पुरा दिलें, इसारलेलें पुरा दिलें. हांव सौदी आसुल्लो, आतां येवन पळयतना कितें पळोवचें? तो नाक बुडतावर एक सोरोप येता, तो ड्रग्स घेता, मात्र न्हय म्हाका आनी म्हज्या बायलेक मारता. आतां कितें करता? म्हाका आनी म्हज्या बायलेक मारता. फटी न्हय पदजेरीक 3 हप्ते जावन तो आपोवन आसा, येया मागा म्हज्या भुरग्या खातीर. हांवेंय सांगलें पदजेरी प्लीज एक फावटी तांच्या घरा वसा. तांणी कितें म्हणलें जाणा ती? एंड्रू हांवें वचोन मागोवन कांय जायना, ताणें हाडून त्या भुरग्याक जेजूच्या पांया तळा घालीजे. कितें करीचे? आज हांवें आनी तुवें आमी आमच्या भुरग्यांक हाडून जेजूच्या पांया तळा घालीजे. कित्याक तें जेजूचें, तें सर्वेस्पराचें, तें तुजें आनी म्हजें न्हय. आज भुरगीं आसल्या आवय बापायनो, ह्या भुरगीं मुखार जावच्या आवय बापायनो, देवाचे देणे मेळचेले न्हू. सारकें एका देवाचें उदर चीत दिवं नायका. हांगा जायतीं काजार जाल्लीं आसात, आतां जातेलीं आसात नवीं न्ही गे. सुमार काजार आसात हांगा मागण्या घेतल्या पैकी. हर एकल्यानी आयकोवचें देवाचें उतर. तें आमचें न्हय, तें म्हजें न्हय, तें तुजें न्हय, तें देवाचें सर्वेस्पराचें देणें. मुखार ऐका. हांव आनी तूं आवय बापाय आमचो रोल कितें भुरग्यां थंय. आतां मुखार आमी आयकतले. एफेसियन्स चॅप्टर 1:4 कितें म्हणटा देवाचें उतर? एफेसकारांक बरोवन सांपल कितें म्हणटा ऐका. आतां सारकें कळटलें हांव आनी तूं कोण, आवय बापाय आमी कोण, भुरगीं कोण म्हणून. एफेसकारांक बरयलें पत्र 1:4 ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावीण जावच्याक, ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावीण जावच्याक, संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विंचल्यान. क्रिस्ता थंय ताणें आमकां. ऑडल फादर जेरीन दिल्लो सरमाव तुमी आयका लागी. जेजू दाविदाचो पूत म्हणलें वय मो. रक्त आनी मासा संबंदाचो जेजू कोणाचो पूत? आंकवार मोरी एक मध्य असतं न्ही, तो संसारान देवच्या खातीर वय मो. तर हांव आनी तुवें आमच्या भुरग्या मुखांत्र आमच्या रक्ता मासाचे महात्र संबंध. रक्ता मासा मुखांत्र महात्र तो तुजो पूत आनी म्हजी धू वय मो.
हांवें चड गुंडायन सांगची गरज ना फादर जेरी नोडल बऱ्यान समजयलां आमकां हें रक्ता मांसाच्या संबंधा मुखांतर जेजू दाविदाचो पूत पूण आत्मीक रुपान कोणाचो पूत तशेंच आमचीं भुरगीं कित्याक तुज्या गर्भांत दवरूच्या पयलेंच त्या भुरग्याक क्रिस्त थंय देवान एकवटयला परत्यान वास बाये घट्ट वासिले ताचे समोर आमी भाग्यवंत आणि खतावीण जावच्याक संसाराचे स्थापने आदीं या संसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणे आमकां विसल्यान ताणे तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्यांक विसल्यांत सारकें जालें गी वय गे नाही काही दुबाव आसा गी देखून फादर जेरीन होडल सांगले रक्ता मांसाचो संबंध म्हणूनच चिंती नाकात आणि तातूंच घट्ट रावा नाकात हो संबंध घट्ट नाही सदांकाल नाही देखूनच आज हांव आनी म्हजे बायल म्हज्या भुरग्याचो मोग करिना म्हण ताका कळीत जाला ते खुद्द सांगता डॅडी मम्मी तुमकां म्हजो मोग ना कित्याक आमी हें जाणा जालां तें आमचें न्ही तें कोणाचें देवाचे ते सर्वेस्पराचे म्हज्या बायलेच्या गर्भांत आसच्या पयलेंच क्रिस्त थंय त्या भुरग्याक देवान एकवटयलां जाल्यार कशें तें म्हजें आनी तुजें जावचें कशें आमी ताचेर अधिकार चलोवचो कितल्या जाणां आवय बापायक हे सत जाणा जालात संवसारांत आज ते भुरगे देवाचे सर्वेस्पराचे जाल्ल्यान हर एका आवयन बापायन भुरग्याक त्या देवा विशयांत उपदेश दिजे आनी त्या देवा विशयांत शिकवण दिजे म्हणटा देवाचें उतर कोणा विशयांत मुखार ऐका मुणयो बुकांत वसवार 1:8 ओळ ऐका प्रोवर्ब्स 1:8 कितें म्हणटा देवाचें उतर आमकां आवय बापायक आतां आवय बापायक सांगता हें देवाचें उतर म्हज्या पुता तुझ्या बापायचो उपदेश ऐक तुझ्या आवयचे शिकवणेचो तिरस्कार करिनाका तुझ्या आवयच्या शिकवणेचो तिरस्कार पळया न्ही हर एका भुरग्याक बापायतान उपदेश मेळाजे आनी आवयतान शिकवण मेळाजे आज भुरगीं आवय बापाय लागीं आसात गी मस्त उणें न्ही गी हांव निजाय ती भुरगीं निर्भागी आवय या बापाय एकलो म्हणी भुरग्या सांगत आसाचीच कित्याक म्हळ्यार जल्म दिल्ली आवय आनी बापाय उपदेश आनी शिकवण दिल्ल्या बरी दुसरी कोणी म्हणी दितात गी तुम्ही तुमच्या आज्या लागीं दवरा आज्या लागीं दवरा मावळ्या लागीं दवरा या आतां फेमस आसा न्ही बेबी सिटींग थंय दवरा आवय बापायन दिल्ल्या उपदेश आनी शिकवण तांकां मेळटा गी तो खरो मोग तांकां मेळटा गी आवय बापायन दिल्ल्या बरी स्वताची वळख भुरग्यांक थंय दितात गी तुम्ही फाटल्या दिसांनी पेपरांत आयकलां जावंक पुरो हांवें न्यूज वाचलें बेंगळूर बेबी सिटींगांत आसल्यान कितें केलां म्हणून भुरग्यांक तुमी जाणात गी आमालाचें वखद दिवन आमालाचीं इंजेक्शनां दिवन सकाळीं दिवन संजे पर्यंत न्हिदयतालीं संजेर आवय बापाय येतर तांकां 10 जाल्यार आवय बापायक दितालीं तुमी जाणात गी वाचलां मो वय पळया ऐका आज आवय आनी बापाय काम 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 पैसे म्हणून संसार भोवन आसात आनी भुरग्यांचें जिवीत विबाडन आसात ती चिंतात आमी जोडन भुरग्यांक बरें करता म्हणून न्हय भुरग्याचें जिवीत विबाडन आसात असले आवय बापाय चिंती नाकात हांव अमेरिका लंडन जोडन म्हज्या भुरग्यांक बरें करता दोगी जाणां वचून चिंती नाकात असलें चिंता व्यर्थ तें कित्याक तुज्या भुरग्याक तुवें दिल्लो उपदेश आनी तुज्या भुरग्याक तुवें दिल्ली शिकवण कोणी दिना संवसारांत तें ल्हान आसतना कोणातून मेळाजे तांचे थंवच तांकां मेळाजे आज कितलीं जाणां भुरगीं आवय बापाय सांगता नात निजा की निर्भागी कित्याक जें कितें तांणी शिकाचे घेयचे तें तांकां मेळटा गे ना पयशे आसात पयशे दितात आनी पयशे पळयल्या घेतल्या प्रकार तें पळयतात तितलेंच तांचें काम तें ड्युटी ती मोग गी तो न्ही मोग न्ही पयशे घेता म्हण पळयतात तितलेंच पूण आवय बापाय मोगान पळयतात वय मुखार वास मुणयो बुकांत वसवर 4:13 ओळ वास प्रोवर्ब्स 4:13 वास शिकवण सांबाळ ती केदींच सांडी नाका तिचेर दोळो दवर ती तुजें
जिवीत. एक बापाय एक आवय भुरग्याक उपदेश दिता शिकवण दिता जाल्यार तुम्ही हर एका भुरग्यांनी ती सांबाळीजे तिचेर दोळो दवरीजे. कित्याक तुझ्या आवयन आनी बापायन दिल्या शिकवण्या मुखांतर या उपदेशा मुखांतर तूं कितें जोडतले? जिवीत जोडतले म्हणटा भुरग्यांक देवाचें उतर. देखून आवय या बापाय कितेंय तुमकां उपदेश दिता या शिकवण दिता जाल्यार ती मोगान तुम्ही भुरग्यांनी घेजे. आता आवय बापायन भुरग्यांक कितें शिकयजे कसले उपदेश दिजे मुखार ऐका. द्वितीय नियमांचो बूक अवस्वर 6:7 ऐका. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 6:7. आवय बापायनी भुरग्यांक कितें शिकयजे कसले उपदेश दिजे ल्हान आसतनाच. तुझ्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तुझ्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तू घरांत बसून असताना वा वाटेर चलून असताना तू न्हिदताना वा उठताना ती तांकां सांग. ओ कायदो देवान कोणाक दिला? आवय बापायक दिला की आज्याक आनी आजेक दिला? आवय बापायक दिला. तुझ्या भुरग्यांक म्हणटा, तुझ्या बहिणीच्या भुरग्यांक नाही, तुझ्या भावाच्या भुरग्यांक नाही, तुझ्या सैरांच्या भुरग्यांक नाही. सरस्परा देवान हर एक आवय बापायक ताच्या गर्भांत जल्मल्ल्या भुरग्याक हो आदेश दिला. पूण आज भुरग्यांक आज्या लागीं आजये लागीं आनी बेबी सिटिंगांत खंय म्हणी दवरून कशे म्हणी व्हड करतात. ती तांकां शिकाप दिवन पयशे जोडच्या बरी कर सोडतात. स्वार्थ आसा गी ना? कोणाक मोग आसा पळया ती भुरगीं तांच्या लागीं असतात. पूण हो म्हजो आदेश गी देव आदेश दिता, देवान आदेश दिला. आता राती दिसाक न्हिदताना उठताना शिकय म्हणटा. कितें शिकयचे? 4थी वळ वास बायेता तूं. 4थी वळ वास. ऐक इस्रायेला सर्वेस्पोर एकलो समसो देव. कितले देव? पाद्र्याबांनी सांगले म्हणून उगडास केलो आमच्या ब्रदर मॅक्सीचो वय मग. आज सगळे म्हजे कुटाम एका निजा देवाक महिमा दिता म्हणून वय मग. कित्याक गोत्ता सगी देवाचे उतर हे सांगता आमकां अशें. या संवसारांत हजारांनी लाखांनी या करोडांनी देव आसा म्हणच्या एक अंधविश्वास संवसारांत या अंधविश्वासी मनशा सांगात आमी जिवन आसा वय की नाही वय. त्या देखून आमच्या नेणट्या भुरग्यांनी ल्हान आसतनाच वाट चुकचो संदर्भ आसता. देखून आवय बापायनी ल्हान आसतनाच देव एकलोच म्हणचे ते सत त्या भुरग्यांच्या काळजांत घालून थीर केलें जाल्यार ते भुरगे मागीर वाट चुकता गी. आता म्हजें तूं वाट चुकता गी. ल्हान थावन ताका हांव ह्या मागण्यांक घेवन येता वय मो. ते वाट चुकाना. या तुमी कितले आवय बापाय भुरग्यांक देवा लागीं घेवन आयल्यात पळया खंडीत ती वाट चुकानात. कित्याक ती ल्हान आसतनाच तुमी हाडला आनी एकच देव म्हणचे सत तांच्या काळजांत घाला वय मो. घालचें भोव गरजेचें. ना जाल्यार आमची भुरगीं वाट चुकतात. अंधविश्वास लोकांत संवसारांत आमी आसाव. हजारांनी लाखांनी करोडांनी देव आसात पूण मागीर एक दीस ती पाती येतली आनी एका निजा देवाच्या मोगातान पयसरतली. पूण असलें सत भुरग्यांच्या काळजांत घालीचे रोंबयचे जाल्यार आमी पयल्यान घट जायचे की नाका? जायचे मो वय मो. पयले आमी घट जायचे. पयलो आमचो आवय बापायचो भावार्थ घट जायचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाच्या उतरा मुखांतर ऐका. मार्काचो एवांजेल अवस्वर 9 वळ 20 आनी 4. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 24. तितल्यार भुरग्याचो बापाय दुकां गळोवन वडल्यान म्हणालो. तितल्यार एका भुरग्याचो बापाय दुकां गळोवन वडल्यान जेजू लागीं म्हणटा सत म्हणता धन्या म्हजो अविश्वासी पयस कर. तुंच म्हाका आदार दी म्हणून एका भुरग्याचो बापाय येवन कोणा लागीं मागता? जेजू लागीं मागता. कारण कितें जाणा ती तुमी? ताज्या एका भुरग्याक मोनो देंवचार लागुल्लो आनी तो देंवचार भुरग्याक लागुल्लो देंवचार त्या बापाय वरवीं सुटोवंक जावना. कारण कितें जाणा ती? तो बापायच भावार्थांत घट नातुल्लो. बापायचो भावार्थ थीर नातुल्लो. देवाच्या एकवटा संबंधान तो बापाय नातुल्लो. देखून ताज्या भुरग्याचो देंवचार ताका धांवडोवंक जावना.
आज हांवें आनी तुवें आवय बापायनी आमी घट जाताना मात्र आमच्या भुरग्यांक आमी भावार्थांत घट करयेत आनी संवसारांतले देमसार तांकां लागतात पळया ते आमी सुटोवयेत धांडोवयेत. नांदरा साद आसा गी ना. तातूंत फाटली वळ वाच बाय 17वी वळ वाच 9 वर्स 17 वाच. तो बापाय सांगता पळया. तवळ जम्या भितरल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें. तवळ जम्या भितरल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें. मेस्त्री मेस्त्री मोनो देवसार लागल्या म्हज्या पुताक. मोनो देवसार लागल्या म्हज्या पुताक हांवें तुजे सरची हाडला. हांवें तुजे सरची तुजे हाडला. सरची हाडला. कितें लागले ताका? मोनो देवसार लागलो. आनी तो भावार्थांत घट नातुरलो तेजोच भावार्थ देवा थंय घट नातुरलो रोमोंक नातुरलो देखून ताज्या भुरग्याचो देवसार सुटोवंक ताज्या वरवीं जावना. आतां ह्या संवसारांत आमच्या भुरग्यांक देवसार लागतात गे लागनान? लागतात मो वय मो? खात्री आसा गी? दाखलो जाय गी? एक दाखलो दिल्यार बरें तुमच्या माथ्यांत वयता. आतां एक दाखलो हांव दिता कशे देवसार लागतात आनी देवसार लागल्या उपरांत भुरग्यांची तोंडां बंद जातात म्हणून हांव तुमकां सांगच्या खातीर एक दाखलो दिता. म्हज्याच कुटुंबांतलो म्हज्या सैऱ्यां भितरलो आवय बापाय म्हजें तूं भारी बरें भारी बरें भारी बरें सांतीर्ण भाग्यवंत म्हण चिंतून आसलें आनी भुरगे वगो आसले कशें थंड उलयनासतना. मागीर भुरगें बरें बरें म्हणून आवय बापायनीच उलयली सैरीक पळयली सैरीक घट केली काजाराक दीस दवरलो सगळें जालें. सगळें जाल्या उपरांत येदोळोर एक भुरग्यां ओग्या सगळें जाल्या उपरांत काजाराक दीस दवरतना भुरगें आवय लागीं येवन सांगता मम्मी म्हाका काजार कालें केलंय गो कालें जालें गो पुरो उलोवन जालां सगळें जालां तूं आतां काजार नाका म्हणटाय कालें जालां तुका कित्याक जायना म्हणटाय. म्हणटाना म्हणूंक लागले मम्मी हांव आनी एकलोचो मोग करता. कोणाचो? केदाळा जावन करनासाय. कितल्या वर्सां जावन करनासाय? मम्मी 10 वर्सां जावन करनासा. कितल्या वर्सां जावन? 10 वर्सां जावन. इतल्या वर्सां जावन तूं करनासा म्हाका कित्याक सांगू नाय? आतां सांगताय की तूं कित्याक सांगू नाय? कित्याक सांगो ना? कित्याक सांगो ना? मोनो देवसार लागलो. आतां कळ्ळें तुमकां कित्याक सांगो ना? मोनो देवसार लागलो. आमच्या भुरग्यांक कशें मोने देवसार लागतात आमकां कळना. एक दीस वगो आसतली मम्मी डॅडे म्हणून हांगा मोग जालो काजार जाली 4 भुरगीं जाल्यार तुमकां कळचें ना आवय बापाय कोण आसता सांगाता? मोनो देवसार. कितले दाखले जाय? कितले दाखले जाय मोगाच्या भावनो भयणानो? देखून तो मनीस भुरग्याचो बापाय बेश्टो येवन मागना म्हाका भावार्थांत वाडय म्हाका घट कर म्हज्या विश्वासी पण पयस कर म्हण बेश्टे तो मागना. आज तुझे आनी म्हजें हर एकल्याचें मागणें हेंच जायची म्हाका भावार्थांत घट कर म्हाका तुज्या मोगांत थीर कर गुंड कर. त्या दाळा कसले देवसार जाल्यार आमी सुटयतांव गी नाव धांवडयतांव गी नाव आनी आमची भुरगीं त्या दाळा मने जावन आसतात गी ना. पळया न्ही गे बाबा स्टॅनीन कशी साक्ष दिली तुमी आयकोना गी. ताजी भुरगीं आतां कशी ताज्या बरी उक्ती नात गी. काळजा मन अंतस्करणां उक्ती नात गी तांची. आतां तांकां मोनो देवसार लागता गी केन्नाय लागना. आज आमी अशें ह्या प्रकार देवाक वळखून देवाच्या संबंधांत येताना देवा थंय घट जाताना भावार्थ घट जाताना आमी उक्ती जाता आमी लिपोवन दवरता गी. आनी आतां तुमी चिंतून पळया कितले मोने देवसार तुमच्या घरांनी भुरग्यांक धर घेवन आसात म्हणून. आतां कळना जाल्यार मागीर इल्ल्या वेळान कळटलें सांगाचेच पडटा न्ही गी. एक दीस सांगाचेच पडटा स्वत लिपोवन दवरूंक जाता गी ना. ते पूर्ण दवरल्यार ही वयर येता. इल्लेशे तेंपाक मात्र पुरी येत. देखून आज तेच बापायचे मागणे तुज्या आनी म्हजें जायचे आमी भावार्थांत घट जायचे. देखून जेजू म्हजो भावार्थ घट कर म्हाका तुजे थंय घट कर तुज्या संबंधांत तुज्या मोगांत तुज्या एकवटांत म्हाका घट कर. मुखार एका कोरिंथांक बरयलें 2 पत्र 13 5 वळ एका 2 कोरिंथियन चॅप्टर 13 वर्स 5
तुम्ही भावार्थान जी येतात तुम्ही भावार्थांत जी येतात वा वा ना हे विशान तुमची स्तनकीकन पळया तुम्ही भावार्थांत जी येतात गी ना म्हणलेले या विषयांत तुम्ही तुमचीच तणकीकरण पळया म्हणता संपवून. आज हांवें कोणाची तणकी करीचे? म्हजीच. तुवें कोणाची करीचे? तुजीच. तुवें तुजीच. देवाचें उतर आमकां ह्या प्रकार नितळ करता आनी खंय आमी चुकोवन पडल्या ते सारके वाटे वचोंक दाखयता. आमी भुरग्यांक एक देख वयमू सांगची गाद ना गी मुखल्यान जोत कशें वेतालें तशेंच फाटल्यान जोत येतालें म्हणून सांगना न्ही पळया न्ही गी. देखून आमी आवय बापायनी पयलें स्वतांत आसाची. आमचें उलोवणें मोगाचें जायची. आमचें उलोवणें सताचें जायची. आमकां पळोवन आमची भुरगीं व्हड जातात वयमू वय गी न्हय. देखून सांग पावल कितें म्हणटा आयका. हेब्रांक बरयल्या पत्रांत 10:13 चवथी वळ आयका. 13:4 हेब्रांक बरयलें पत्र 10:13 आनी 4 वळ आयका. तुमचे मध्ये लग्न बेसाक फावो तो स्थानमान मेळूं. तुमचे मध्ये लग्न बेसाक फावो तो स्थानमान मेळूं दी. आणि पती पत्नी मधलो विश्वास आणि पती आणि पत्नी मधलो विश्वास निष्ठपट्टी जावन निष्कपटी खपट नतलो जावन दी म्हणटा. आमच्या भुरग्यांनी जर आमच्यातान बरें शिकायचे जाल्यार पयले आमी मोगांत आसाचे वयमो. आमी घोव बायलांनी दादल्या बायलांनी पयल्या विश्वासान संपूर्ण भरोवन आसाची. कित्याक आमची भुरगीं कशें आमकां पळयतात तशेंच ती वाडटात वयमो. एक ल्हानसो दाखला हांव म्हज्याच घरचो दिता. म्हज्या आमचें घर हांगा सकयल बाप्पूचें घर. म्हज्या बाप्पूचो पूत आनी सून तो सोरोपी येतालो. देखून हर एका दिसा म्हणलेल्या बरी घोवान आनी बायलेन मार घेवचे. काजार जावन 3 वर्सां भितर घोवांनी मारचें बायलेनी मारचें लाडेकर घेवन आसली. त्या वेळा म्हजें भुरगें अनिशा एक 6-7 वर्सांचें तें पळोवन घेवन तांकां पळोवन घेवन ताच्या मम्मीक शांती घेवन सांगतलें मम्मी आयवान बाप्पू आनी प्रेमा मावशी तुज्या बरी आनी डॅडी बरी कित्याक माया मोगान आसनात? ती कित्याक मारून घेतात? ती कित्याक लढाई करून घेतात? पळया न्ही गी नेणट्या भुरग्याच्या चिंतपान तें गेलें गी वचोना. गेलें वयमू पळया न्ही ल्हान भुरग्यांचेर कसो प्रभाव पडटा. कशें ती जिखून धरतात आमकां म्हणून तांतू म्हाका कळ्ळें. आज आमी माया मोगांत असल्यार मात्र आमी आवय बापायनी तांच्या मुखार एकवट सांबाळल्यार मात्र ते मोगाचे उलोवणें मोगांत असल्यार मात्र तुम्ही ल्हान आसतनाच भुरगीं ल्हान आसतना तुम्ही बापाय एकूडांत आवय एकूडांत न्हिदतना भुरग्यांक एक चिंता पेवता न्ही गी मम्मी आनी डॅडी कित्याक मम्मी थंय न्हिदता आनी डॅडी थंय न्हिदता म्हणून वचना गी वेता. एक दाखलो म्हज्या घरा लागींचो दिता. म्हज्या गांवांत एक कुटाम आसा. काजार जावन 27 वर्सां जालीं. कितली? 27 वर्सां जालीं. आनी 25 वर्सांचो एक चेडो भुरगोय आसा. पूण घोव बायलांनी उरलय नासतना 25 वर्सां जालीं खंय. एकाच घरांत आसात सांगात रांदतात जेवतात सगळें करतात पूण उलय नासतना कितली वर्सां जालीं? 25 वर्सां खंय. म्हाका आयकून म्हाका आनी शांतीक आजाप जावन गेलें. मागीर कशें म्हणी कर न्हय एक दीस त्या भावाक आनी भयणीक म्हाका मेळाजे आनी इल्लेशे तांच्या मांड्या भितर कशें म्हणी घालीचे म्हण हांव चिंतून आसलो. आनी एक दीस तो भाव म्हाका मेळ्ळो कसो म्हणी वाड्या जमातीच्या वेळार. आनी ताका लागीं विसोर उलोवन हांवें सांगलें अशें अशें बाबा अशें अशें म्हणून ल्हव उलोवन हांव मॅटराक येयलो. अशें अशें न्ही गी तुमी कशें कुटुंबा विशयांत घरा विशयांत उलयतना ल्हव बायले विशयांत एक विचार काडलो कशी आसा आमची बाय अशें म्हणून म्हणटाना ताणें म्हणलें तें गी ताज्या विशयांत एक म्हाका विचारी नाका बायले विशयांत तो म्हणटा. हांवें सांगलें इल्लें समजयचें आमी एकामेका माया मोगान जियेची गी ना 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 ते मांडे पेट्ट काले ते मांडे पेट्ट ते मात्र न्ही ताच्यो भयण्यो मांडे पेट्ट ताजी आवय मांडे पेट्ट ताजी सगळें कुटामणच मांडे पेट्ट म्हणटा. हो ताका सामा करूंक जायना म्हणटा. तूं म्हणटा एंड्रू 25 वर्सां तर आमी सामा जावना आतां तुवें सांगून सामा जाता गी म्हणटा तो म्हाका. असलें चिंता गोवा बायलाचें. मागीर कशें म्हणी कारण बायलेक एक दीस मेळ्ळो. बायलेक मेळून बायले विशयांत बायलेक हांवें समजयलें आनी त्या बाबा विशयांत बाबा पाप असो तसो म्हणटा ना तूं ताका पाप म्हणटाय गी तो पिसो ताजी आवय बापाय पिशे सगळे ताजे कुटाम पिशे ताका सामा करूंक केदाळारी जायना म्हणून लागली. आतां हो प्रभाव कोणाचेर पडटा?
त्या भुरग्यान एक भुरगो आसा कोणा लागीं म्हण ताणें वेचें कोणाचें म्हण ताणें आयकोवचें जर आवय बापूय सारकी ना तांच्या भितर माया मोग ना जाल्यार पळय आनी कितें म्हणलें बाया परत्यान वास एक पावटी तुमचे मध्ये लग्न बेसाक फावो तो स्थानमान मेळोवन दी आणि पती पत्नी मदलो विश्वास पती आनी पत्नी मदलो विश्वास निश्चपटी जावन आसूं निष्कपटी म्हणजे कसलेंच कपट पण तांतू आसतो जाय बायलेन घोवाचेर आनी घोवान बायलेचेर विश्वास करीचे वय मो तुमकां आसा गी आसा वय मो एक दाखलो दिजे गी एक दाखलो दिता एक घोव बायल आसली खंय आनी बायलेक घोवाचेर विश्वास ना केदाळा रितीने दुबावचें अशें म्हणटाना एक दीस भुरग्याक आनी घोवाक सोडून ती खंय गेली कुळ्यारा गेली आवयच्या घरा पूण सदांय फोन करून तिणें घोवाक विचारचें हॅलो खंय आसाय हांव घरा आसा साहेब वयचें खंय घर सोडून घेवन घरा आसा तूं घरा आसाय म्हळ्यार हांव पातये येना मिक्सी चालू कर दाखय म्हणचें खंय मिक्सी चालू कर म्हणजे खंय मिक्सी चालू करना दाखोवचें अशेंच सुमार दीस उपरांत ती घरा आयली घरा येताना भुरगीं मात्र आसात बापाय ना देखून तिणें भुरग्या लागीं विचारलें खंय डॅडी खंय आसा काल सांगचें मम्मे डॅडी काल जाला म्हण गोतना तूं केन्ना गेलाय पळय त्या दिसा एक मिक्सी घेवन घोवन आसा आज बरें की घोवनूच आसा डॅडी काय झाला म्हणून आम्ही अशी गी मिक्सी घेऊन गुंतात घे तुम्ही किती म्हणता बाय सांबाळ परताने ऐका वाचपता परताना तुमचे मध्ये लग्न बेसाक फावो तो स्थानमान मेळो आणि पती पत्नी मदलो विश्वास निष्कपटी जावन आसो म्हणटा वय मो आजकाल फेसबुक व्हॉट्सअप इंटरनेट म्हणटाना राती दिसा पुरा चॅटिंग करनासतना एकल्याचेर दुबाव जाता न्ही बायलो सांगता तूं कोणाक चॅटिंग करते आसा बा या घोव सांगता कोणाक चॅटिंग करते तूं आसा असो संदर्भ आसात वय मो पूण आमी हे परा मोतीन घेवचें गी मोतीन घेवंक नज आमचें मन नितळ निर्मळ आनी शांत मन आमी दुबावी विश्वासी न्हय आमी विश्वासी दुबावी न्हय देखून सांबाळ सांगता कित्याक हांवें आनी म्हज्या बायलेन मोगान आसचो प्रभाव तो कोणाचेर पडटा भुरग्याचेर पडटा भुरगीं आमचे सांगात आसा देखून उपरांत ती तांच्या घोवाक तांच्या बायलेक विश्वासी रावतली वय मो वय पळय आनी कितलें देवाचें उतर आमकां कितल्या बरें सांगता समजयता देखून केदाळरी तुज्या आनी म्हज्या मोतींत मनांत तें भुरगें तुजें न्हय या म्हजें न्हय कोणाचें तें सर्वेस्पराचें म्हणचें आसा जें तें देवाचें देवा खातीर आमी ताका वाडयता देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी ताका वाडयता म्हणटना खंडीत आमचें देव जाल्यार बरें चिंता बेताक येना खंडीत येता स्वार्थ चिंता आमच्या भितरल्यान वेता आनी पयलें आमकां भुरग्यांकी आवय बापायकी भुरग्यांचेर मोग आसा जी कितें आसा जी मोग आसा जी तो मोग आमी जेजूत हांव शिकया जेजून पळया कसो मोग केलो जो हांव सवांजेला वसर 15:9 वळ ऐका जॉन 15:9 जेजू कितें म्हणटा जो हांव सवांजेला वसर 15:9 वळ जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा जे वय गे आजकाल हांव कित्याक हें उतर सांगता म्हणल्यार जेजू कित्याक सांगता आजकाल जायत्यांकी भुरग्यांचो मोग ना जायत्या आवय बापायकी भुरग्यांचो मोग ना खाली तांच्या इस्कालाच्या आनी शिकपाच्या फाटल्यान तांच्या पाठीक पडतात व्हरतू दुसरो मोग आसा गी सकाळी तें भुरगें 4 वरार उठोन इस्कालाक गेलें सगळो दीस इस्कालान 5 वरार घरा आयिल्ल्या उपरांत 5 मिनटां ताका च्या तिंडी पिवंक एक टायम दिनात वच रे खंय टिव्हिशनाक 9-10 वरांवर एक टिव्हिशन जालें
ताज्या मागीर त्या भुरग्याक चलोवंक जाता की ताजो एक ल्हानसो जीवच न्ही गी आमकां व्हडल्यांक पुरो जाता जाल्यार त्या नेण्ट्या भुरग्यांक कितलें पुरो जाता जावंक पुरो मागीर त्या भुरग्यांक सारकें न्हिदोवंक एक ना कोण कदेल्यार न्हिदलो कोण सोंप्यार न्हिदलो आनी कोण जगलेरच न्हिदलो सकयल आनी अशें आमी भुरग्यांक आमच्या व्हड करता आनी उपरांत पाद्र्याबाक ह्या माद्रीक वचून आमी आवय बापाय कंप्लेंट दिता म्हज्या भुरग्याक मागणें करिना म्हज्या भुरग्याक तेर्स करिना म्हज्या भुरग्याक मागण्यांत इंट्रस्ट ना इतलें 12 वरां 11 वरां एक इस्काल डिविजन जाता ताका मागण्यांत इंट्रस्ट येता गी कसो येवचो आज जायत्या घरांनी भुरग्यांचें अशें जालां जीवन कित्याक आमकां भुरग्यांचो मोग ना अशें कोण आवय बापाय करतात पळया तांकां भुरग्यांचो मोग ना देखून म्हज्या भुरगें हांगासर आसा अनिशा ते इस्काला वयता इंग्लीश मिडियमाक वयता 8वी क्लास म्हज्या बायल 6वी क्लास कन्नड मिडियम हांव 8वी क्लास ताका आमी एक अक्षर आजवर एक सांगोंक ना शिकोवंक ना पूण त्या सब्जेक्टांत पुरा सब्जेक्टांत 2 या 3 50 आउट ऑफ 50 25 आउट ऑफ 25 या 100 आउट ऑफ 100 ते हाडटा 3 सब्जेक्टांत म्हणी कोण शिकयता ताका कोण शिकयता आमी शिकयता गे ह्या ट्युशनाक धाडिना ताका आमी म्हजी घरा सिस्टम आसा पयर हांवें फादर जेरीक सांगली 6:45 भितर न्हावन आनी सांजेची पुरा कामां जायची 6:45 जावन 7:30 वरेक कितें आमोरी आनी तेर्स 7:30 कितें सुरू जाता बिगजेचेर देवाचें उतर सुरू जाता आनी 8 वरां काबार जाता 8 जावन 8:30 वरां वरेक जेवंक या कितें करूंक 8:30 जावन 9 वरां वरेक सांगाता आमी बायलेन भुरग्यान आनी हांवें सांगाता सिट आउटान बसून अर्द घंटो उलोवचें करेक्ट 9 वरार न्हिदोवंक वयचें सकाळीं कितल्या वरार उठता ते 6 वरार बऱ्या भलायकेन बरें सुटसुडी उठता पुरासण आसा कित्याक आमी आमच्या भुरग्यांक पयलें पुरासणांत घालता जाल्यार ताका शीक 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 म्हण ताच्या फाटीं पडता जाल्यार ताकाय इल्लें रेस्ट जाय की नाका न्ही गे मुखार एका जेजून कितें म्हणलें मार्काचो वांजेल अवस्वर 6 वळ 30 आनी 1 ऐका मार्क 6:31 मार्काचो वांजेल अवस्वर 6 वळ 30 आनी 1 ऐका तवळ ताणे तांचे लागी म्हणलें तुम्ही तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया तुम्ही तुमचे इतलेक एका वरे विंगड सुवातेक येया आणि थंय थोडो वेळ विशेव घेया आणि थंय थोडो वेळ विशेव घेया म्हणलें जेजून कोणाक सांगलें हें ताज्या शिसांक वय मो रात आनी दीस ते ताज्या सांगता देवाचे उतर परगडतले सुवार्ता परगट करतले जाल्यार जेजू तांची बिरमत आसली की ना तुम्ही इल्लोसो वेळ वरे विंगड येया आनी इल्ले रेस्ट करा म्हणटले वय मो पोर आमी गोंयां गेल्ल्या वय मो तुमकां वता आसा मो शुक्रार शनिवारांक रेतीर जाली आयतारा ट्रॅव्हलिंग जालें सोमार आयतार आनी सोमार ते रेतीर जाली मंगळारा दीस फादर जेरीन सांगलें म्हाका जिल्सनाक शारोनाक आज आमी कितें करया रेस्ट करया कितें करया विशेवाचो दीस अशें जेजून सांगल्या बरी तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांगतात की पुता तुका शिकोवन ट्युशनाक वचून पुरो जाला आज इल्लें बोस पुता न्ही ते पुता म्हणटात की तुमी म्हणटात की ना भुरग्यांचो मोग आसा जाल्यार आमी खंडी सांगता वय मो आमकां भुरग्यांचो मोग आसा जी ते दळा आमी सांगता नाजाल्यार आमकां सांगूंक जायना कित्याक आमचो स्वार्थ आमकां सांगूंक सोडिना आजकाल कितलीशीं भुरगीं आसात हांव खंय म्हणी रावता म्हज्या आवय बापाय लागीं रावना म्हणटात कितें म्हणटात खंय म्हणी रावता म्हज्या आवय बापाय लागीं रावना म्हणटा कित्याक तांचें हॅरेसमेंट तांकां चड जाला आजकाल शिकप म्हणल्यार कितें जालां कॉम्पिटिशन जालां तो हाडटा तुवें हाडिची तें शिकता तुवें शिकाची तें 100 हाडटा तुवें हाडिची म्हणटात की तुमी अशें केदाळारी म्हणा नाकात तुमच्या भुरग्याक केदाळारी दुसऱ्या भुरग्याक सर करिनात कित्याक देव सगळ्यांक जाणवां एकल्याक दिता की ना थोड्यांक इल्ली चड थोड्यांक इल्ली उणें अशें आसा देखून आमी केदाळारी आमच्या भुरग्यांक ताका सर करूं नजो म्हज्या बायलेक हांवें स्ट्रिक्ट सांगलां ते कितलेय मार्क हाडून दी तो हाडटा तूं हाडिजे हें उतर सांगूंक ना म्हणलां हांवें ताका दुसऱ्या भुरग्याक दाखोवंक ना तें बरें सिंग करता तुवें करिजे ना तें बरें डान्स करता तुवें करिजे ना ताका कितलें देणें देवान दिलां तें करता आनी तुका कितलें देणें दिलां तूं करताय वय मो वय आज फादर जेरी लागीं 1000 देणी आसात आमच्या लागीं आसात गी आमकां तें जाता गी आमकां दिलां गी ना हें आमी चिंतून पळयची
कोणाक ते देणे आसा तो करता, कोणाक ते देणे आसा तें करता. आमी जर आमच्या भुरग्यांक दुसऱ्यांक समतोलन करता जाल्यार आणखी आमी ताका कितें करता. पयर ब्रदर ऑस्टिनान सांगलेलें तुमी आयकोना गी. तुमच्या भुरग्यांक केदाळ तुमी कितें म्हणाचे आयकलां गी. शिकून उडास आसा गी ऑस्टिनान दिल्ली. ताणें सांगलां हेड्ड म्हळ्यार ती हेड्डूच जातात वय मो, बड्ड म्हळ्यार ती बड्डूच जातात वय मो. आमी केदाळारी बरें सांगाचे आमच्या भुरग्यांक. तूं उत्तेजन दी. ना पुता तुकाय जाता तूं कर. पळय पुता तुकाय जाता तूं कर म्हण दुसऱ्याक दाखोवन सांगा नाका भुरग्याक केदाळारी. तें हाडटा तुवें हाडिचे, हो हाडटा तुवें हाडिचे. ना तशें केदाळारी भुरग्यांक सांगूंक नजो आमी आवय बापायनी. ताज्या बदलाक आमी जेजू लागीं मागल्यार न्ही गी. जाणवाय दितलो कोण, समजणी दितलो कोण, गिन्यान दितलो कोण, पदवी बळ सकत उर्बा दितलो कोण. देखूनच फादर जेरीन सांगिल्लें त्या बाबाक हांवें मागून कांय जायना, तूं ताका कोणा लागीं हाड, जेजूच्या पांया तळा तूं ताका हाड. आज केदाळा हे म्हजे भुरगे म्हजे न्ही ते सर्वेस्पराचे म्हणून जर तुज्या आनी म्हज्या मोतीन आमी चिंता जाल्यार आमी स्वार्थ सोडता. ते कितलें शिकोवन दी, ते कितलें वाचून दी, ते कोणाचें ताजें. कोण शिकयता ताका. जर तुमकां पाद्य आनी आशा जाल्यार देवाचें उतर आयका. आयझाया प्रोफेसर बूक अवस्वर 50:4 बोल देवूच सांगता. आयझाया 54:13 देवूच सांगता. हांव शिकयता म्हणटा म्हज्या हातीन जर तुमी सोडलें जाल्यार. आयझाया 54:13 सगळ्या तुज्या भुरग्यांक, सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो. कोण शिकयता. बेबी सिटिंगान गी, ट्युशनाचे टिचर गी. नाही, जर तुका देवाचेर ती पद्यणी आसा तें देवाचें भुरगें ताका देव शिकयता म्हणून जर देवाच्या पांया तूं सोडताय खंडीत आज देवाच्या उतरच तुका सांगता तुज्या भुरग्यांक हांव शिकयता. परतान घट्ट वाच बाय. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक, सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो. सर्वेस्पर शिकयता. 1, 2, 3 या पयल्याच्या खाला बरी 16, 18, 22 जाल्यार आसूं दीत. कोण शिकयता. सर्वेस्पर शिकयता. जर तुका आनी म्हाका ह्या उतरांचेर भवाडता आसा जाल्यार पळय न्ही देवाचें उतर सोंपें वैगी न्हय. खंडीत सोंपें. आज म्हज्या बायलेक हांवें हेंचो सांगचें शांती तुका हांवें फिकीर करनाका. हांवें केदाळारी ही वोळ ताजी इस्कलाचें उतर येता म्हणटना हांवें ही वोळ काण ताका सांगची. आयझाया 54:13 वाच. ताणें सांगलां शिकयता म्हणून खंडीत तो म्हज्या भुरग्याक शिकयता की ना. शिकयता. ती पद्यणी म्हाका जाला तो शिकयता म्हणून. म्हाका ताणें शिकोवंक ना गी. म्हाका ताणें शिकोवंक ना गी. पळय न्ही गी म्हाका शिकयलां ताका शिकयना गी तो. आज हो भावार्थ तुजो आनी म्हजो जायची जेजू थंय. देखूनच भावार्थान घट जावचें म्हळ्यार अशें सगळी तुका पद्यणी त्या उतरांचेर. देव करता तें म्हाका जाता. देवान केलां तें जालां आनी तें म्हाकाय जाता म्हज्या भुरग्याकय जाता वय मो. पळय न्ही गी असली थीर पद्यणी आमचे थंय जायची. मात्र न्ही तुमच्या भुरग्यांक म्हजो पूत म्हजो धू म्हण पटलूनच धरचें न्हय वय मो. न्हय. मुखार ऐका मुन्यो बुकान देवाचें उतर ऐका मागीर हांव सांगता. अवस्वर 22:15 बी वळ ऐका. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 22:15. मूर्खपण भुरग्यांच्या काळजाक लागून आसा. मूर्खपण भुरग्याच्या काळजाक लागून आसा. पूण शिक्षेचे बेत ते पयस धांवडयता. कितें पयस धांवडयता. शिक्षेचे. शिक्षेचें बेत तें पयस धांवडयता म्हणटा देवाचें उतर. हें उतर कितें सांगता म्हणल्यार आमी भुरग्यांक बाये पुता म्हणून कर नासतना मोगान मोगान सांगल्यार भुरगीं आयकतात गी. थोडीं आयकतात वय मो. पूण थोडीं आयकनात वय मो. पूण आयकनातल्या भुरग्यांक कितें म्हणटा देवाचें उतर. परत्यान वाचपा आयलें घट्ट वाच. मूर्खपण भुरग्यांच्या काळजाक लागून आसा. थोड्या भुरग्यांच्या काळजाक ल्हान आसतनाच मूर्खपण लागून आसता. देखून पूण शिक्षेचे बेत ते पयस धांवडयता. शिक्षेचे बेत म्हणजे बेत घेवन दोन मारताना ते काळजाचे मूर्खपण वयता वय मो. वय दाखलो जाय की म्हज्याच भुरग्याचो दिता. म्हज्या घरा केबल आसा, टीव्ही आसा. शांतीन म्हाका जायत्या पडी सांगलें केबल काड म्हणून. हांवें सांगलें ना केबल हांव काडिना. कित्याक केबल काडल्यार देवाचें उतर आयकूंक जाता गी जायना. हांवें सांगलें सगळे वस्तू आमगेर आसा जे आसोन ताचेर कंट्रोल आसा जे वय मो. कितें हांवें पळयचें कितें हांवें पळोवंक नजो तें म्हाका जायचें वय मो. वय की न्हय. एक वस्तूच कान उडोवची तें सारकें गी.
नाही तातूंत कितें बरें आसा तें आमी घेवचें सारकें वय मो ओडो लायट आंटीन सांगलें न्ही की व्हॉट्सअप फेसबूक पुरो आसा पूण बरें मात्र आमी घेवचें. तशेंच म्हज्या भुरग्यां आनी हांगासर आसा ताका हांवें टीव्हींत थोडीं चॅनलां खंयची खंयची तुवें पळयत खंयची खंयची तुवें पळोवंक नजो म्हूण हांवें ताका सांगलें. आनी सांगलें थोड्या पटी तें पाळटलें थोड्या पटी तें पाळी नातलेलें. हांवें जायत्या पटी मोगान सांगलें पुता हें पळोवंक नजो जायत्या फावटी सांगलें. आनी एक दीस हांव पळयतना खंयचें हांवें पळोवंक नजो म्हणलेलें तें चॅनल घालून तें पळोवन आसलें. हांवें पळयलें हें जस्ट पळयता की इंट्रस्टार पळयता की म्हण 10 मिनटां हांव भायर रावलो. हे काल पळयता की तेंचो आशेन पळयता की थोडी चॅनलां चेंज करता पळोवन वयतात वय मग म्हळ्यार जाय म्हण न्हय चेंज करता तशें न्हय तशें पळयता की ह्या जाय म्हणूनच पळयता की म्हणून. मागीर पळयतना हांवें चिंतलें इंट्रस्टार पळयता 10 मिनटां जालीं आनी चॅनल खंयचें पळयतलें तें जाणान की खंयचें पळयता सांग तें इच्छा मेरी नागिन. म्हज्या काळजांत आसलें पूण ताज्या लागीं हांव ताणें सांगाचें पळयलें कोणें हांवें गी ताणें इच्छा मेरी नागिन म्हणचें चॅनल तें पळोवन आसलें. बद्द विरोध म्हाका तें कित्याक हांव करता देवाचें काम देवचाराक आमी विरोध वय मो ओडो शिकवणान पाद्रेबान सांगूना गी आनी म्हज्या कामांची आनी मरता वर एक देवचाराक हांव विरोध. हांवें सांगलें ताका हांव देवाचें काम करता आनी तूं देवचाराचें पळयताय गी. भितर गेलो काडलें बेल्ट इतलें मोटें दिलें सरसरी पांयांक हातीक बोट आनी पुरा दूख ताजें एक बोटाकी मार लागलो तें हांव पळयना. कित्याक देवाचें उतरच सांगता न्ही गी के दाळा भुरग्याच्या काळजाक मूर्खपण लागता ते दाळा शिक्षेचें बेत तुवें घेयजें हांवें घेतलां तुवें घेयजें आवय बापायनी. थोडी भुरगीं मोगान सांगल्यार आयकना तसल्या भुरग्यांक शिक्षेचें बेत घे म्हणटा देव. दाखलो दिवच्या खातीरच ताका हांवें स्टेजीर दवरिल्लें आज. दाखल्या खातीरच ताका हांवें हाडलेलें आज. इच्छा मेरी नागिन आनी ब्रह्म राक्षस आनी थोडी बरां चॅनल आसात न्ही तुमगेर केबल आसा मो ती बद्द विरोध आमकां देवचाराची कामां करची. हांवें ताका सांगलां देवाचें उतर आयक स्पोर्ट्स चॅनलां पळय या कितें मनजा डिविजन परत दाखयतात ती पळय या थोडी भुरग्यांनी डान्स करचें परत दाखयतात तें पळय हांव नाका म्हणना पळयत मुदें. हांवें सांगलां ताका खंयचें पळयत म्हूण सांगलां आनी खंयचें पळोवंक नजो तेंय सांगलां. मात्र न्हय हे लास्ट ताका दुसऱ्या फावटी जर तुवें केलें जाल्यार आनी शिक्षा व्हड आसा म्हणलां ताका हांवें सांगलां. देखून तो दाखलो दिवच्या खातीर हाडलें ताका हांवें आज. तुमी पुरो जाणांनी पळयचें म्हणून हाडलें ताका हांवें आज. कित्याक म्हळ्यार आमी आवय बापायनी सांगलां तांच्या माथ्यांत वयता की ना देखून हांवें शांतीक सांगलें देवाचें उतर दितानांच ताका हांव समजयता म्हणलेलें. प्रेज द लॉर्ड. पदां जेरीन सांगचें एक उतर म्हणजे बऱ्या काळजांत वयता. आमी आवय बापायनी कितलेंय सांगल्यार केल्यार कांय जायना. जेजूच्या पांया तळा हाडा तो सारकें करता. हर एकल्याक आमकां आवय बापायक जेंचो उतर जेजूच्या पांया तळा हाडा ताका. हांवें ताका घरा मागीर सांगूना ये हांगा देवाच्या उतरा मुखार तुका हांव सांगता. आज अशें मोगाच्या भावानो भयणानो कित्याक शिक्षेचें बेत वापरलेल्या वरवीं तुजें भुरगें मरता गी ना मो. तेंचो सांगता देवाचें उतर अवस्वर 23 13 आनी 14 वळ वाच. म्हणयो बुकांत अवस्वर 23 वळ 13 आनी 14 Proverbs 23 verse 13-14. भुरग्यांक शिक्षा लावंक पाटी सरनाका. तुज्या भुरग्यांनी तुवें सांगलेलें उतर आयका नातलेल्या वेळार ताका शिक्षा लावंक पाटी सरनाका. तूं ताका बेतान मारशी जाल्यार तो मरचो ना. बेतान तूं ताका मारशी जाल्यार तूं ताचो आत्मो पाताळांतलो राखतलोय. देखून हांवें शांतीक सांगलां शांती हांव सोमारा वेता हांव सकाळीं वेता सांजेर एक बरी बडी मोठी हाण घेवन दवरी के दाळा उतार आयकना पळय 2 सोड म्हणला हांवें सांगला मो वय बरी एक बडी हाण दवरी दर उतरान समजता सारकें कांय करनाका. जर आयकना बडी काड आनी म्हजें नांव सांग आनी 2 दी म्हणलात. भुरगें कोणाचें सर्वेस्पराचें म्हजें न्हय तें ताज्या खातीर हांवें ताका वाडोवचें. ताच्या मना खातीर ताच्या महिमे खातीर ताजें नांव व्हड करच्या खातीर ताका हांवें व्हड करचें. हांवें ताजे थंय कसलोच स्वार्थ दवरूंक ना. ताणें शिकाचें व्हड जावन म्हाका पोशीजे या पयशे दिजे म्हणचो स्वार्थ हांवें आजच खाण सोडला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. केदाळ आरिया बेन्नी आंटीचें एक उतर म्हज्या काळजांत येता.
तिणें कुंदापूर तिचें घर आसलें घर जागो तिणें विकलो आनी त्या वेळार तिका हांवें सांगलें आंटी तुका पूत आसात धूव आसा कित्याक तूं विकताय म्हणटना तिणें सांगलें उतर एंड्रू म्हज्या पुतांचेर जावं म्हज्या धुवाचेर जावं म्हज्या जाव्यांचेर जावं म्हज्या नत्रांचेर जावं म्हाका भरवसो ना म्हजो भरवसो म्हज्या जेजूचेर केदळ वर एक म्हज्या हाती पांयांक बालाकी आसता हांव काम कर म्हजें पोट भरतलें म्हण तिणें सांगलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज तिच्या खातीर हांव देवाक खरगां दिता आज असली उतरां तुजी आनी म्हजी जायची विश्वास भुरग्यांचेर दवर नाका देवाचेर दवरा तुमच्या स्वार्था खातीर न्ही देवा खातीर भुरग्यांक वाडया ते दळा मात्र आमी ददोशी आमचे कुटामी ददोशी ते दळा मात्र मोगाच्या भावनो भयणानो मुखार वाच तातूंचो 19 आनी 20 वाच 19 वर्स 20 वाच म्हज्या पुता ऐक आणि शाणो जा आणि तुझे काळीज सारखे वाटेन चलय पळय भुरग्यांक सांगता देवाचे उतर आवय बापाय सांगता जाल्यार ऐक एक मारता जाल्यार ते मानून घे ते स्वीकार कर कित्याक ते तुझ्या बऱ्यापणा खातीर ते तुझ्या फायद्या खातीर जावन आसा वय मो जेजून सांगो ना गे जेजून सांगला ऐका उघडापणाचो बघावस्वर 3:19 बिबल जेजू कितें म्हणटा ऐका कोणाक जेजू मारता या आवय बापाय कोणाक मारतात ऐका जर तुमचे आवय बापाय तुमकां मारता जाल्यार कित्याक मारतात ऐका बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 19 ऐका हांव मोग करता तांकां हांव बेश्टयता आनी शिक्षा लायता देखून उर्बेवन जा पाताक रडून जिणी बदल पळय न्ही आज आमची आवय बापाय आमकां मारतात जाल्यार कित्याक मारतात आमचो मोग तांकां आसा वय मो देखून ती मारतात देखून ती शिक्षा दितात शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखां कारण जाता वय मो शिक्षा दितना तुमकां खुशी जाता गी संतोष पावतात की तुमची भुरगीं ना न्ही गी हेब्रेयांक बरयलें 15:12-11 वळयका हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 11 ऐका शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखां कारण जाता आवय बापायन मारल्यार भुरगीं 2 दीस उलयनात 3 दीस मुस्कार पळयनात या अशें सांगू की पुरो मम्मी डॅडी तुका म्हजो मोग ना देखून तूं म्हाका मारताय म्हणून की पुरो ऐका हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 11 शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखां कारण जाता वय मो वय दुखां कारण जाता शिवाय संतोषाक कारण जायना पूण उपरांत शिस्तेन तरपेद जाल्ल्यांक ती समाधानाचे आनी नितीचे फळाभरीत जिवीत जोड दिता ती शिक्षा स्वीकार केल्ल्यांक आवय बापायचे मार थोडे खाल्ल्यांक या तांची उतरां आयकून काळजांत जिरयल्ल्यांक मागीर बरें नितीचे समाधानाचे जिवीत मेळटा वय मो वय की ह्या भुरग्यांक नाका गी खंडीत जाय वय मो पळय न्ही गी देवाचे उतर सांगता भुरग्यानो तुमच्या आवय बापायन दिल्ली शिक्षा स्वीकार करा मानून घेया म्हणटा देखून आवय बापायनी आमी आवय बापायनी भुरग्यांक जबरदस्ती करचे न्ही भुरग्यांचेर आमी बळवंत करचे न्ही तांकां आमचीच मर्जी आमी भुरग्यांचेर चलोवचे न्ही बगार तांकां आमी उलोवंक दिवचे तांच्या काळजांत कितें आसा तांच्या अंतस्करांत कितें आसा तें आमी भायर घालूंक पळयचे पयलें जेजू बरी ऐका जुवांचो वंजला वर्स 20 आनी 4 ऐका जॉन 6 वर्स 24 जेजू पहिले लोकांच्या काळजांत कितें आसा तें जाणा जातलो मागीर आयकतलो आनी त्या प्रमाणे त्या लोकांक सांगतलो आनी दितलो मागीर अशेंच पयलीं आमी भुरग्यांच्या काळजांत कितें आसा तें काडूंक पळयचें आमी भुरग्यांचेर जबरदस्ती करचे न्ही हांव तुजो आवय हांव तुजो बापाय हांवें सांगता तें आयकाचें अशें आमी म्हणचें न्ही ताज्या काळजांत कितें आसा तेजें चिंताप कितें आसा तें पयलें भायर घालूंक पळय जुवांचो वंजल वर्स 20 आनी 4 जॉन 6 वर्स 24 जेजू जावं ताचे शीस जावं थंय नातले ते पळयोवन लोक दोणीर सोडलो आनी जेजूक सोदीत कफरनामाक आयलो वय मो लोक जेजू कित्याक सोदतलो जेजूक आनी शिसांक कित्याक सोदून आसलो ताची शिकवण आयकोंक गी लोक सोदून आसलो जेजूक आनी शिसाक पोट भरचे खातीर खावंक हें जेजू जाणा आसलो वय मो आज आमी पयलीं आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत कितें आसा तें काडीची भुरगीं कितें आशा येतात तें आमी चिंतून घेवचें तांकां उलोवंक सोडीचें सांग पोता तुजी कितें आशा आसा सांग
जेजू बरी जेजू हर एकल्याची चिंतना या काळजान कितें आसा तें जाणा आसलो. आज आमी आमच्या भुरग्यांक अवकाश दिवना, आमचीच मर्जी चलयता. हांव सांगता तुवें करीचे, हांव तुजो बापाय तुवें आयकाचे. न्हय अशें म्हणा नाकात, अधिकार चलय नाकात. तें भुरगें सरेस्पराचें तुजें न्हय, म्हजें न्हय. देखून ताज्या काळजान कितें आसा तें कितें आशेता तें पयिल्लें भायर काडूंक पळय. जेजू बरी मुखार वाच, तातूंच वाच जुवांचो म्हणजे 2:25 बोळ वाच. जॉन 2:25 वाच. हर एकल्याचे अंतस्करण तो जाणा आसलो, तांच्या काळजान कितें आसा जेजू जाणा आसलो. तशेंच आवय बापायनी आमी पयलीं आमचे भुरगे म्हणटाना तांच्या काळजान कितें आसा तें आमी जाणा जायची. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा, मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा ते तो बरोवन जाणा आसलो. तें तो बरें जाणा आसलो. जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशयान खंयच्याय मनशा विशयांत ताका रुजवात गरज नासली. ताका रुजवात गरज आसली की ना. आज पळया न्ही गी, तुजो पूत तसो तुजो पूत असो म्हणून कोणें आमकां आमच्या भुरग्यांचे चाडयो सांगाची गी गरज आसा गी ना. जर आमी आमच्या भुरग्यांक बरें जाणा जाल्यार तांच्या काळजांत अंतस्करण कितें आसा म्हणून आमीच खुद्द जाणा जाल्यार तुज्या भुरग्याच्यो खबरो आयकूंक तुका खंय केन्नाय मेळच्यो नात. ना जाल्यार अशें जातलें, हळे तुजो भुरगो तशें करता, तुजें तूं अशें करता म्हणून दुसरीं आमकां येवन सांगतालीं. दुसऱ्यांक अवकाश दिनाकात. तुमच्या भुरग्यांच्या काळजांत कितें आसा तुमी पयलीं आवय बापायन आमी पयलें जाणा जायची. मार्क 14:36 पळया भुरग्यांनी कितें करीचें. जेजू तावन शिकायचें म्हणटा. जेजू तावन शिकायचें आमी कितें शिकायचें आयका. तो म्हणालो आब्बा बापा सर्व संगती करूंक सर्व संगती करूंक तुका साध्य आसा. म्हजे वयले हे संकश्ट निवार. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय. बगाड तुका जाय तशें जावं. देवाक बापाक असलीच पदवी आनी अधिकार जेजूक नातलो गी. ते कश्ट ताणें खुद्द निवारूंक जाता आसले मो, पूण ताणें तशें केलें गी ना न्ही गी. पळया न्ही गी, जेजूतन आमी शिकचें. जेजू परिपूर्ण संपूर्ण देवाचें प्रतिरूप जाल्यार देव कितें सांगतलो ते मात्र करतलो. देव कितें दाखयतलो ते मात्र करतलो. आज हर एका भुरग्यांनी तुमकां शिकप आसा, जाणवाय आसा, या तुमकां काम आसा, या दुडू आसा, ग्रेस्त काय आसा जाल्यार तुमची आवय बापाय कितले सांगता तितले मात्र तुमी आयकाचे. ती कितें सांगता तितले मात्र तुमी करीचे. हे जेजूतन आमी शिकायचे. तेणें केदाळारी पदवी अधिकार आसल्यार ताचो उपयोग केलो गी बाप ताका सांगतलो. बाप लागीं तो इसारतलो आनी बाप कितें सांगतलो ते मात्र तो करतलो. पळया न्ही गी, आमी जेजूचे की व्हड गी. एक दाखलो तुमकां दिता या देलपिनंडीचो आनी सावेर अंकलाचो. जायत्या वर्सां हांव त्या कुटुंबाक हांव वळखता, कित्याक ते सगळे कुटुंब देवाचे एक कोटांत आसा. देलपिनंडी सावेर अंकल आनी ताका 4 भुरगीं, 3 जाण चेडे, प्रदीप, प्रवीण, प्रकाश आनी एक धू मारिया. तांकां सोबाय आसा, काम आसा, शिकप आसा, जोड आसा, सगळें आसा, गाडयो आसात, पूर आसात. पूण आवय बापायन सांगिल्ल्या एक उतराक ती आड वचनात. आवय बापाय कितें सांगतात आज वरें कितें ते मात्र करतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पळया, हांव 9 शनिवारात हांव तांच्या वटू येता. ती म्हाका घरांतून आपोवन हाडटात, घरा व्हरून पायतात. पण कितले खालते भुरगे, आवय बापाय देवाच्या एकवटांत, ती देवाच्या एकवटांत, इतले खालते भुरगे कशी आवय बापाय तांकां सांगतात ते मात्र तांणी करचे. म्हाका बारीक अशी ह्या कालारी अशे तरणाटे भुरगे आवय बापायक मान दिवचे पळोवन. प्रेज द लॉर्ड. त्यांच्या मात्र जायते दाखले दिवंक जाल्यार जायते आणखी सुमार कुटुंबां आसात, पूण सगळ्यांची नांवां घेवंक म्हाका वेळ ना. जायती कुटुंबां आसात हांगा, पूण देवाच्या एकवटांत आसल्यानी अशें तुका शिकप, समजणी, जाणवाय, दुडू, ग्रेस्तकाय काम कितें आसूं दी, आवय बापायन सांगलेलें मात्र आमी करीची. जेजू बरी ताच्या बापान सांगलेलें मात्र तो करतलो. आमी पयलीं आयकल्लें कोणा विशयांत? मनवा विशयांत वय मो. मनवान ताच्या भुरग्या खातीर परत्यान देवा लागीं मागलें वय मो सरेस्परा. आनी परत्यान एक पडी त्या देवदूताक म्हजे लागीं धाड आनी हांवें म्हज्या भुरग्याक कशें वाडयचें म्हूण सांग म्हणलें वय मो. आपल्या भुरग्या खातीर, भुरग्याच्या बरेपणा खातीर ताच्या बापायन मागिल्लें मागणें देवान आयकलें गे आयकूंक ना? आयकलें मो. पळय आनी गी देवान तें आयकलें आनी त्या दुताक परत्यान एक पावटी मानवा लागीं धाडलें म्हणटा देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज आमी आवय आनी बापाय स्वार्थ नासतना बऱ्या मनान बऱ्या काळजान जें कितें देवा लागीं मागता गे आमच्या भुरग्या खातीर तें खंडीत देव दिता म्हणच्याक हें उतर एक साक्ष जावन आसा.
परत पाठी वस बाया न्याय करता सबूक वसवर 13 9वी बोळ ऐका. बुक ऑफ जस्टिस चॅप्टर 13 वर्स 9. किते मनवान मागलेंगी त्याच प्रकार त्या देवदूताक परत्यान सर्वेस्पर देव सरकार तावन सकल धाडता पळया. सर्वेस्परान मनवाचे प्रार्थना ऐकले. सर्वेस्परान मनवांचे प्रार्थना ऐकले. सर्वेस्पराचो दूत परत्यान एक फावटी ते स्त्रियेशी आयलो. पळया न्ही सर्वेस्पराचो दूत परत्यान एक फावटी सरकार तावन त्या स्त्रियेशी आयलो. तेन्ना ती शेतांत आसली. तेन्ना ती शेतांत आसली. तिचो दादलो तिचे सवेनातलो. तिचो दादलो तिचे सवेनातलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सर्वेस्परान आपल्या भुरग्या खातीर मागलेले ऐकलेंगे ऐकूंक ना. परत्यान त्या दूता धाडलेंगी धाडूंक ना. पळया न्ही आज आमी आमच्या भुरग्यां खातीर बऱ्या मनान मागताना देव ऐकता की ऐकना. देव ते पुरा करता की करिना. पळया न्ही देखून आज मगाच्या भावानो बहिणीनो आम्ही देवाचे उतर ऐकून या पर्यंत घट जातात. आमची भुरगीं भावडतात घट जातात आणि आमच्या संगता मिळून एका कुटुंबाच्या एकवटांत देवाच्या पर्यंत आत्मिक एकवटांत ती येतात आणि देवाच्या माना खातीर देवाच्या महिमे खातीर आम्ही तांकां गळसूंक पावता त्या दाडा. भुरगीं आमची गी नाही. आज तावन तुमच्या मतीन चिंता दवरा भुरगे म्हजे न्हय. भुरगे म्हज्या बायलेचे न्हय. भुरगे कोणाचे. ताज्या माना खातीर ताज्या महिमे खातीर आमी ताका वाडयचे गळशीचे. काल फादर जेरीन थंय बरो एक दाखलो दिल्लो जुवांवच्या विशयान सांगून. कोण जुवांव. स्थानीक दातर जुवांव. जेजूनच ताज्या विशयान सांगला. जुवांवच्या की वर्तो प्रवादी दुसरो ना म्हणला वय मो कित्याक सोम्यांची वाड तो तयार केल्ली ताणें. पूण तो जुवांव इतलो खालतो की काल पाद्रेबान सांगले उतर म्हज्या मोती गेले ताणें इतल्या व्हडल्या प्रवाद्यान अशें म्हणलें की त्या जेजूचे वाणो वावोंक सयत हांव कितले खालतेपण पळय आनी त्या जुवांवचे. प्रवाद्यां पैकी ताज्या ब्रासवर तो प्रवादी ना म्हण जेजूनच सांगलें तर त्या प्रवाद्याचें खालतेपण पळया. काल पाद्रेबान सांगतना हांवें चिंतलें आज खंडीत न्ही जाय की आमी भागी न्हय गी. जेजूची सेवा आमकां इल्लीशी म्हणी करूंक मेळ्ळा वय मो. हांगा तुमकां येवन ह्या खंतरा मुखांतर गी उतर वाचून गी उतर दिवन गी या त्या व्हॉलंटियरा मुखांतर गी या झाडच्या मुखांतर कलय मुखांतर आमकां एक सेवा करूंक मेळ्ळा जाल्यार आमी भागी वय गी न्हय. ही आमच्या भुरग्यांक मेळाचे गी नाका. खंडीत मेळाचे मो. आज देवाचो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्या कुटुंबा समेत देवाच्या सेवेंत भागीदार करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.